एक काळ आशिल्लो जेन्ना भारतीय जनता पक्ष स्थापन जालो गोंयांत टील तांचो फर्स्ट आमदार निवडून आयलो. हो जवळ जवळ 10 वर्सांचो काळ गेलो. 2 इलेक्शनां तांणी लूज केले. सो त्या काळान भारतीय जनता पक्ष हांगा कितें करतालो? गोंय मुक्ती उपरांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार फक्त 2 पक्षांनी हांगा तग धरिल्लो. एक म्हणजे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी दुसरो म्हटल्यार युनायटेड गोवन्स. भाऊसाहेब बांदोडकर जे पयले मुख्यमंत्री जाले तांचो पक्ष महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी युजीचे डॉक्टर जॅक सिक्वेरा हांच्या पक्षान लोकांचे आकर्शण आपले वटेन ओडून दवरिल्ले. अशें दिसतालें की हांच्या बगर दुसरो खंयचोच पक्ष हांगा येवपाक शकना आनी तांकां हांगा जागो ना. अशे वेळार एक एंट्री जाली, ती म्हणजे जनसंघाची. 1972 म्हणजे 1972 वर्सा जाल्ल्या वेंचणुकेन जनसंघान टोटल 9 जाग्यांचेर आपले उमेदवार दवरिल्ले आनी तुमकां खरें दिसचें ना तातूंतले एकटोय येवना आनी तांची टोटल वोट शेअर आशिल्ले 1% सुद्दां न्ही, 0.36%. 1972 वर्सा पयले फावटी जनसंघ ह्या हिंदुत्ववादी पक्षान गोंयांत निवडणूक लढयली. ह्या वेळाचेर साधारणतः म्हाका दिसता 9 त्यांचे उमेदवार आसले पयले निवडणुकीक आनी तांकां सगळ्यांक 9 मेळून 1105 मतां मेळ्ळीं. जनसंघान पेडण्यां शिवनाथ वाळके, थिवे मधुकर गाड, सत्तरीन लक्ष्मण जोशी, फोंड्यां सावंतगिरी वेंकटेश, शिरोड्या गोपीनाथ नायक, सांग्याचेर प्रभुदेसाय श्रीरंग आनी नावेली कवळेकर प्रकाश जाल्यार मोर्मुगांव विश्वनाथ आर्लेकार हांकां उबे केल्ले. असो एक वेळ आयलो जेन्ना दिल्लीचे राजकारण आपली कूस बदलताले. भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है. इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है. हो आशिल्लो काळ आणीबाणीच्या उपरांत आनी सगळ्या पक्षांनी एकठांय जावन एक पक्ष तयार केलो, तो म्हणजे जनता पार्टी. आनी गोंय ह्या जनता पार्टी पासून कशें पयस रावपाक शकतले. सो जनता पार्टीन एंट्री घेतली 1977. 1977 जेन्ना नॅशनल पातळीचेर आणीबाणी लागू जाल्ली आनी आणीबाणी जाल्या उपरांत सगळे जे विरोधी पक्ष नेते आसात, काँग्रेस सोडून बाकी सगळे, जनसंघ, जनता पार्टी, मागीर समाजवादी पार्टी, सोशलिस्ट पार्टी, सगळे पक्ष एकत्र आयले आनी तेंच्यांनी जनता पार्टी हो नवो पक्ष स्थापन केलो. जनता की ललक, आपकी आशाएं आकांक्षाएं अब मूर्त रूप ले रही हैं. जनता पार्टी ड्राइंग रूम में बैठकर नहीं बनी. जनता पार्टी क्रांति की कोख से जन्म लेकर सामने आई है. जेन्ना जनता पार्टी येयली आनी काशीनाथ परब जेन्ना जनता पार्टीचो अध्यक्ष जालो गोंयांत, तेन्ना पार्टीचें काम वाडोवपाक लागून ते भोंवताले आनी तो खास मडगांवसून आमकां सोदीत कोठंबी येयलो. म्हणजे कोण आपले वळखीचे कार्यकर्ते जाय न्हू, हो तेन्ना वळखतालो आमकां, खंयचो पयलीं कंपनी नासतनाचो. म्हणून तो आमकां सोदीत थंय येयलो कोठंबी येयल्या आनी उजगांवसून बी चलोन येयलो तो. तेन्ना गाडयो एवढी कमी, म्हाका याद आहा तो उजगांवसून चलोन येयलो आनी हांव तेन्ना खंय तरी असोच कामाक आसलो, गाडी चलयतालो. सांजच्या टायमार खंय तरी म्हाका तो आत्माराम म्हणटा तेंगेर गेलो डायरेक्ट. तो सारको वळखतालो ताका आनी तो मदीं सरपंच जालो, तेगेर गेलो आनी मागीर तेणी म्हाका आफोवन हाडलो. अशे दोग तिगूय आमी बसले. म्हाका म्हणालो, अरे काका, ताका आमी काकाच म्हणटाले, मुद्दम म्हणालो येयला ती पार्टीची हे करपाक. त्याच वेळार हांव हांगा चिवकुलेन कामाक लागला. त्या वेळार 77च्या वेळार तो जेन्ना येयलो
तेन्ना हांव सगळी ड्रायवींग करून करून जाम जावन चौगुलेन जॉयंट जाल्लो. अरे म्हटलें म्हाका टायम मेळना, कित्याक चौगुले कंपनी आमचे खूब स्ट्रीक आसताले, शिफ्टींग काम आसतालें. सकाळीं 6 वचप, 1 येवप, सांजचो 2 गेलो, रातच्या 10 येवप. अरे म्हटलें म्हाका टायम मेळना, अशें आमचे कंपनीचें कामूय. आनी ते युनियनाचे असल्या कारणान आमचें मातशें स्ट्रीक चलताली कंपनी. काय ना रे म्हणालो, तर काकाच्या वांगडा हें म्हणालो, मातसो मेंबर जाले तूं, जावया आमी, आपुणूय जाता तूंय जा. आनी निमाणी मेंबरशीप ते जाले आनी मुख्य पद तुजें नांव घाल म्हणालो. ताका सांगलो हें कांय ना, अध्यक्ष हांगासर आतां मंडळ अध्यक्ष जावं आनी कितें कमिटी करूंक जाय, तें म्हाजेंच नांव घातलें तेंच्यांनी, जनता पार्टी. मोरारजी देसाय सारके नेते एकठांय येवन घडयल्ल्या जनता पक्षान गोंयांत आपलें अस्तित्व दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. 1977चे वेंचणुकेंत ते नेटान रिंगणान देंवले. 30 जाग्यांचेर वेंचणूक लडयली आनी आयले ते 3 जाग्यांचेर. तुमकां खरें दिसचें ना की जॅक सिक्वेरा सारको फुडारी जो युनायटेड गोवन्स पक्षा खातीर फामाद आशिल्लो, ते जनता पार्टीच्या टिकेटीचेर सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान निवडून आयले, जाल्यार पणजेच्यान माधव बीर आनी कुंकळेच्यान फर्दीन रिबेलो जे नंतर जज जाले ते निवडून आयले. गोंयांतली डॉक्टर जॅक सिक्वेरा युनायटेड गोवन्सचे मुखेली आनी इरास्मस सिक्वेरा हे दोगूय ते पार्टीन बी गेल्ले. आनी 1977 जेन्ना गोंयांत निवडणूक जाली तेन्ना जनता पार्टीचे 3 उमेदवार गोंयांत निवडून आयिल्ले. तेन्ना जनसंघ नाशिल्लो, वेगळो नासलो, तेंचे लोक आसले पळय, पण ते कोण निवडून येना. एक आयिल्लो जॅक सिक्वेरा, दुसरो माधव बीर आनी तिसरो फर्दीन रिबेलो जो मागीर हायकोर्टाचो जज जालो. रस्ता पोच मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केला बरें? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह. मॅगविल्स. वाह. टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारकी बटर आनी सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय, असो हो एक काळ आशिल्लो जेन्ना भारतीय जनता पक्ष आपली पाळां मुळां पुराय देशभर वाडयतालो. लालकृष्ण अडवाणींच्या फुडारपणा खाला पक्ष सगळ्या देशभर वाडपा लागिल्लो आनी गोंय ताका अपवाद नाशिल्लें. हांगा आशिल्ल्या संघाच्या फुडाऱ्यांनी भारतीय जनता पक्षाक हांगा पॉप्युलर करपाचो विडो हातान घेतलो आनी सुरू जालो एक प्रयत्न अल्टरनेट पॉलिटिकल लिडरशीप दिवपाचो. हो काळ आशिल्लो 80ांचो. आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. मनोहर पर्रिकर जी, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. वंदे मातरम, वंदे मातरम. बोलो बोलो भारत माता की जय. मगो आसलो, काँग्रेस आसली. मगो आनी काँग्रेसीचे भितर इलेक्शनाक लढाई जाताली. ह्या लोकांक आमचे हिंदू वोटर्स स्पेशली आसले पळय तांकां दिसतालें कितें ह्या आनी कित्याक येयल्या, हांगा ऑलरेडी आसा मगो न्हू. पूण तेज्या पयलीं आमी सुद्दां म्हाजें पयलें मत हांवें मगोकूच दिलां. तेन्ना काय जनसंघ जरी आसले जाल्यार आमी जनसंघाक मत दिवनासले. दोनी पार्टी प्रमुख आसल्या म्हण ह्या आनी कित्याक असोच एक लोकांचो सूर आसलो आनी आमकां कोण सिरियसली घेयनासले. हांव पळयतालो कुमारगांव मतदारसंघान काम करतालो. आमचे ते संघाचे बी कार्यकर्ते आमकां कोणाकय मेळपाक घेवंक वयताले, ते आमकां बस सुद्दां म्हण नासले. येयला कोण काय कोणाक किंमतच नासली. काशीनाथ परब म्हणून आशिल्ले मडकयचे, ते भाजपाचे पयले अध्यक्ष जाले. मागीर विश्वनाथ आर्लेकर तांचे सेक्रेटरी आसताले आनी अशें आसता. जीवाय भांडार आसताले. जीवाय भांडार ह्या नांवाचे एक व्हडले ग्रस्त आसले, नॅशनल पॉलिटिक्स तो. आनी व्हेरी क्लोज टू मोरारजी देसाय. पूण तो गोंयांत BJPचो जनरल सेक्रेटरी आसलो. आनी ट्रॉझन डिमेलो आतां जो आमचे TMCचो लिडर आहा पळय
ही वॉज वन ऑफ द मेन स्पोक्स पर्सन लायक. आनी पणजेचे पळय खंयचे इश्वर आहा तें प्रोग्रेस हायस्कूल आहा पळय थंय ताजें ऑफिस जातलें GY भांडाराचें. त्या ऑफिसान BJPचे काशीनाथ परब मागीर विश्वनाथ आर्लेकर हे येवन प्रेस करून घेताले. आनी तेन्ना कितें जातालें की तेन्ना अशें कांय नासलें, सोशल मिडिया बी नासली न्ही. तेन्ना आमी एक दोग तीन आसले पळय ते सामके वताले, हांव एक, बाला गावंडेकर एक, बाकीचे लोक तांकां कोण हेंच करनासले, तांकां कोण खाता काय म्हणटाले ते. आमचें कार्यालय म्हणजे त्या वेळार खंयचें ते सादो एक 1 बेडरूम फ्लॅट आसले, ते मदल्यो भिंती काडून आमी कार्यालय केल्लें. आनी त्या कार्यालयान आमी खंय एक खुर्ची नासली, एक टेबल आनी एक खुर्ची आसली फक्त. बाकीचे आमी बैठक बी आसताले ते सकयल दरी घालून बसताले आनी बैठक्यो जाताल्यो. सगळे मनोहर पर्रीकराच्या पोतान श्रीपाद नायक आसत, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, आमचे राजन आर्लेकरचे सुरवातीक आमी बसताले ते जमनीर बसून बैठक घेताले. चिन्ह घराघरान कशें पावयलें तुमी? चिन्ह घराघरान म्हणजे कितें जालें, मागीर आतां जेन्ना चिन्ह आसलें तेन्ना आमी तें हेजेर कागदाचेर काडपाचें तें चिन्ह आनी व्हरोन दाखोवपाचें तांकां हें आमचें चिन्ह म्हणून, कळ्ळें. आनी तेन्ना प्रचार करपाक तो शिक्षण आसलो तेन्ना न्हू, तेन्ना प्रचार करपाक जवळ जवळ म्हाका दिसता 1 म्हयनो गावलो आमकां तो भोंवपाक. म्हणजे घरोघर प्रचार जाला तो. कितें त्या निमतान सगळ्या गांवांनी आमच्यो भेटी जाल्या. साठ्रें, देरोडें हे भाग आसा न्हू आमचे बाउंड्री कडेन ते, कळ्ळें. आनी ह्या वटेन सुरुंगुली म्हणटा तशें कुयेले पंचायत आहा त्या वटेन, बिरोण्या पंचायत, सगळे कडेन प्रवास एकदम जाल्लो. बिरोण्या तेन्ना आमच्या आसली आतां ना, आतां ती पर्या मतदार संघान हें केल्या हेंच्यांनी. भारतीय जनता पक्षाचे जे लिडर आसताले न्हू ते वयरसून जे काही मार्गदर्शक आसता मिटिंग्यो आसताल्यो त्यो एक आपुलकी कशी वाडयतात थंय आनी कार्यकर्त्याचो हें वाडयताली खंय. आतां उदाहरणार्थ आमकां एक मदीं हांगासर शिरोड्या कॅम्प आसलो, 2 दिसाचो कॅम्प. एक दीस शेनवार आयतार अशें, म्हणजे आमी शेनवार आयतार शिरोड्या कॅम्पाक गेले आनी त्याच दिसा शेनवार कॅम्प सोंपला तेस्ताक आमकां कळ्ळें की प्रमोद महाजन बिचोले येता आज सांजे मिटिंगे बिचोले सांजचो पावता घे आमकां थंयसून प्रमोद महाजन बी येता आनी रावूं नाका. आमी तशाक तशे बिचोले आयले. म्हणजे एक राजकारणाची उर्बा कशी वाडटाली. तशेंच आमी बिचोले येयले आनी सांगपाचें म्हणजे कितें, आमी 2 दीस कॅम्पाक आसलो न्हू त्या वेळार प्रमोद कोल्हापूर शिकतालो. घरा कडेन प्रमोदूय ना, चली म्हजी फोंड्या शिकताली आनी भाव घरा कडेन आनी फॅमिली जॉयंट फॅमिली आसली. अकस्मात आमचे बायलेक कितें ताप येयलो रातचो आनी हांव घरा कडेन ना, कॅम्पाक शिरोड्या. पूण मागीर घरा कडेन बोवाळ जालो न्हू, अरे हांव ना आनी ती घरा कडेन बरी ना. दुसरे दिसा येयल्या नंतर म्हाका खूब जाणांनी विचारलें, अरे कितें तूं खंय भोंवता, बायल घरा कडेन बरी ना. म्हणजे भावान बी व्हडल्या मागीर ती दोतोरा कडेन बी गेली. पूण आनी तसोच येवन हांव कॅम्पाकसून घरा कडेन गेलो ना, डायरेक्ट बिचोले गेलो. म्हणजे तसोच बिचोले गेलो, कपडे थंय खंय तरी दवरले एका दुकानार आनी बिचोले गेलो. मागीर ते मिटींग सोंपल्या नंतर रातचो 9-10 वर राती दुसरे दिसा घरा कडेन येयलो. तेन्ना कळ्ळें म्हाका राती बायल 2 दीस जाली बरी ना आनी अशी परिस्थिती जाताली. म्हणजे एक राजकारणासून हेच कशी उरताली. आमचें कार्यालय म्हणजे त्या वेळार खंयचें ते सादो एक 1 बेडरूम फ्लॅट आसले, ते मदल्यो भिंती काडून आमी कार्यालय केल्लें. आनी त्या कार्यालयान आमी खंय एक खुर्ची नासली, एक टेबल आनी एक खुर्ची आसली फक्त. बाकीचे आमी बैठक बी आसताले ते सकयल दरी घालून बसताले आनी बैठक्यो जाताल्यो. सगळे मनोहर पर्रीकराच्या पोतान श्रीपाद नायक आसत, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, आमचे राजन आर्लेकरचे सुरवातीक आमी बसताले ते जमनीर बसून बैठक घेताले. खंय तरी फुडें काम करपाची उर्बा येताली आमकां की टायम दिवन आमी आमचे म्हणजे परिस्थिती कामाक मायनिंगाक वचून सुद्दां आमी टायम दिताले थंय. कित्याक एकदां तो राष्ट्रीय पक्ष म्हणून आमचें कितें आसलें, एक राष्ट्रीय पक्षान परत आमी जॉयन जाले म्हणून. पयलीं जनता पार्टी हो राष्ट्रीय पक्षच आसलो आनी हो मागीर BJPन जेन्ना आनी हे लिडरूय बरे आसले, श्रीपाद म्हण, मनोहर म्हण, आनी सेंट्रलाचे लिडर बरे बरे येताले. आमचो महाराष्ट्रानसून म्हण हो गडकरी, मागीर हो दुसरो महाजन
आनी कोण असे मोठे मोठे लिडर येताले आनी तेंच्या बरोबर मिटिंगाक आमकां एटेंड रावचें पडा आयकोपाक बी म्हणजे उर्बा जाताली. सांज सकाळ मतदारसंघात भोंवताले कितें पत्रकार वाट हो कार्यक्रम तो कार्यक्रम. आमचो डॉक्टर काशीनाथ जल्मी तेन्ना आमचो आमदार तो आमकां म्हणटालो अरे तुमी कितें रे अशें काम करता अशें दीसभर भोंवतात हांगा थंय लोकांक वाज हाडटात म्हण तुमी. आमचें अशें काम न्हू आमी खंय जात्रेक गेले खांगारात घातलो खंय फेस्ताक गेले अडकिलो जालें आमचें काम म्हणून. तुमी हें कितें सुरू केलां काय म्हणून अशे पद्दतीचे आमची फकाणाय करताले. आनी भाजी पाव पार्टी अशें आमकां सगळें म्हणटा भाजी पाव येयले रे अशा पद्दतीचें काम सुरू आसलें. जनता पार्टी म्हणा जमता पार्टी म्हणा जायते अशें लोक टिंगल करीत. आतां 2 निवडणुको हरल्या उपरांत भारतीय जनता पक्ष हांगच्यान ना नपयत जाता काय अशें दिसतालें. अशे वेळाचेर मनोहर पर्रीकर हांणी फुडारपण घेतलें आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षांच्या फुडाऱ्यां कडेन हात मेळवणी केली. आनी ते वर्स आशिल्लें 1994 जेन्ना भारतीय जनता पक्षान सगळ्यांत पयलीं विधानसभेन आपलें पावल दवरलें. 12 जाग्यांचेर लढले, 4 जाग्यांचेर आयले आनी हे 4 आमदार कोण आशिल्ले जाल्यार दिगंबर कामत मडगांवच्यान, पणजेच्यान मनोहर पर्रीकर, नरहरी हळदणकर सत्तरींतल्यान आनी मडकयच्यान श्रीपाद नायक. जेन्ना हें जालें तेन्ना एलायन्स जालें तेन्ना खरें म्हणचें जाल्यार आमचो सुरवात. तेज्या पयलीं आमी आसले पण वडील बिले आमचे आसले ते महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक काम करताले. आनी काँग्रेसच्या बालेकिल्ल्यान तुमी भाजपाचे लिडर जाले 94 जेन्ना हें जालें एलायन्स जालें MG आनी BJPचें तेन्ना हो सीट आसा न्हू वाळपयचो हो भाजपाक येयलो कितें आनी पर्याय आसा तो महाराष्ट्र गोमंतक पक्षाक. म्हणून कितें जालें हांगासर मागीर कॅन्डिडेट आमकां नवीन जाल्या कारण कॅन्डिडेटूय सोदचें पडलें पार्टीक न्हू कितें. तेच्या पयलीं हांव विश्व हिंदी परिशद आमचे रामचरण पादुकाचो कार्यक्रम आसले तितूर हांव सहभागी आसलो सगळ्या हितूर पयलीं 1-2-3 वर्सां पयलीं कळ्ळें. रामशिला पुजन अशे कार्यक्रम विश्व हिंदू परिशदेचे आनी संघाचे हे कार्यक्रम जाताले तितूरसून हांव भाग घेतालो. तिकेटी खातीर तुमकां सगळ्यान पयलीं येवन कोणें सांगलें की ना तिकेटी खातीर म्हणजे कितें जालें तिकेटी खातीर म्हणजे हांगासर आमचे संघाचे एक दामू काका केळकर म्हूण आसले कळ्ळें संघाचे ते संघाचें काम पळयताले हांगासरले. त्या शिवाय डॉक्टर आमशेकर तो एक आसलो आनी डॉक्टर दलाल कितें ह्या लोकांनी अशें चिंतलें की कोणाक आतां करुया. हांव खरें म्हणचें जाल्यार हांव धंद्याकार मनीस धंदो आसलो आनी सामाजीक कारण तितून आमी भाग घेतालेच. तेन्ना आमी JC क्लब आसलो पयलो तेन्ना बी आमी JC क्लबान आसले कळ्ळें. भितर सामाजीक कार्य करतना कार्यान आसले आमचो सहभाग आसतालोच. पूण तेंच्यांनी चिंतलें की अमक्याक दरीत जाल्यार जातलें अशें तेंच्यांनी चिंतलें आनी त्या खातीर नांव म्हाजें तेंच्यांनी सुचयलें. दामोदर केळकर आनी आमशेकर डॉक्टर दलाल तेंच्यांनी तें नांव सुचयलें आनी थंयसून तेंच्यांनी वेलिंगकर सर बी पयलीं येताले न्हू हांगासर वेलिंगकर सर संघाचें अशें काम चालू आसलें न्हू तेन्ना तेंच्यांनी बी तें हें केलें आनी मनोहराक सांगून तें अमको अमको आसा अशें करून तें जालें. 1989 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन पयलें इलेक्शन लढलें तेन्ना आमचे जे संघाचे लिडर आसले किंवा केंद्रा म्हणजे महाराष्ट्रांतले प्रमोद महाजन आसत गोपीनाथ मुंडे आसत हेणी खूब प्रयत्न केलो युती करपाक की हिंदू मतां डिवायड जावची न्हू एकठांय येवचें आनी दोगांकय फायदो जावचो म्हणून. 89 आमचें कोणाच सिरियसली घेवना आनी आमी युती जावना. पूण 89 to 94 ह्या 5 वर्साच्या काळांत आमी खूब काम केलें. 89 आमचो जे 8 उमेदवार आसले ते कोणाक 400 कोणाक 300 हायेस्ट मतां मेळ्ळी ती सुनील देसाय फोंड्यार रावल्लो ताका हायेस्ट मतां पडलेली. श्रीपाद भाऊ कुमारजार रावल्लो ताका ते 357 कितें पडलेली. त्यामुळे लोकांनी त्या वेळार आमकां सिरियस घेवना हें आनी कित्याक असोच सूर आसतालो. पूण जशे आमचे कार्यक्रम पळयले आनी हेवटेन मगोचे जे पद्दतीन निवडून येवप मगोक आनी सपोर्ट करप काँग्रेसीन वचप हे पद्दतीचे ट्रेंड सुरू जाल्या उपरांत लोकांकय दिसलें की हें खरें म्हणून. आनी 94
आमी इतले पॉवरफूल जाल्ले की मोग दिसले की हेंचे कडेन युती करपाक जाय म्हणून आतां आनी युती जाली. मनोहर पर्रीकर जो म्हजो बरो मित्र जावन आशिल्लो हांवें ताची 2 पुस्तकांय बरयल्या. ताणें म्हाका सांगलें दीस इज समवेर इन म्हाका दिसता 14 मध्याक आनी इलेक्शन फुडें 6 म्हयन्याचेर आशिल्ली. म्हळ्यार वामन बाब मातशी एक वामन तो म्हणटालो सरळ वामन बाब म्हणपाचो प्रश्नच येना कित्याक हांव म्हणतो सारकें मातशें एक काम करचें काय म्हळां आपल्या कडेन म्हळालो तूंच करूं शकता. हांवें कितें करूं आपल्याक म्हळालो एमजे कडेन वेलायन जाल्लें जाय आनी तुका खबर आसा म्हळालो स्प्लीट वोट कशें हांव अर्थातच काही प्रमाणाक हांव खंयच्या म्हणजे हांव तेन्ना खरो काँग्रेसी दयानंद नार्वेकर म्हजो बरो क्लोज फ्रेंड. परवरी हांव ताजे खातीर कामूय केलां किंवां म्हणजे एज ए थंय म्हणजे हांव पक्षान नाशिल्लो पूण एक बरो मित्र म्हणून आनी तो बाकीचे हातूंत आमकां खूब मदत करतालो. सो हांव अनेकदां ताच्या हाजेरूच चडयलो कित्याचे स्टेजीर चडयला ताजे म्हाजे खातीर एक पूण कांय प्रमाणांत म्हाका खबर ना कित्या खातीर हांव पूण पर्रीकरा कडेन बरोबर मातशें म्हजी मैत्री वाडली दोस्ती वाडली आनी तोय म्हाका क्लोज जालो आनी ताका दिसलें की जाण तूं सुरेंद्र शिरसाट जो म्हजो बरो मित्र आशिल्लो. सुरेंद्र शिरसाट हांव गोमंतकांत काम करतना म्हजो म्हापशाचो रिपोर्टर म्हणून काम पळयतालो. सुरेंद्र शिरसाट म्हाका फोन करून ही बातमी वचूं जाय रे ही बातमी वचूं जाय रे म्हणून तो म्हाका सुरेंद्रा कडेन म्हजे संबंद खूब बरे आशिल्ले आनी ते म्हाका नकळो हांव नकळो की वा हाका कळ्ळें काय म्हणजे खबर आशिल्लो कोणाक पर्रीकराक. सो म्हळ्यार तूंच करूं शकता तूं म्हळ्यारो म्हाका हें तुवें केल्यार तुवेंच म्हळां आनी कोण करचो ना. सो त्या दृश्टीन हांवें ट्राय केली उलयलो 1-2 गोश्टी म्हाका पयलीं सुरवातीक पॉजिटीव सायन मेळ्ळे कोणा कडेन तांकांय कितें तरी जाय आशिल्लें दर खेपेक तांकांय. सो सुरेंद्रा कडच्यान मातशें म्हाका पॉजिटीव सायन मेळ्ळे पूण त्या वटेन खलप बिलप जी गोश्ट आशिल्ली पळय तांकां ते तो शिवसेना हांकां तांकां घेवन तांकां वेगळी वाट जाय आशिल्ली. पूण मोहन आमशेकर म्हणा धर्मा चोडणकर म्हणा अशे बरेच जाण फॉर आशिल्ले युतीक कोणा कडेन ते तांकांय खबर आशिल्लें आतां मतां स्प्लीट जातात हिंदू मतां स्प्लीट जातात तेन्ना ताजो फायदो अर्थातूच काँग्रेसीक जाता. आतां हांव हाजे खातीर केला म्हण नाशिल्लो पूण म्हाका एक मित्राक मदत म्हणून म्हज्यान जातालें करता म्हणून हांव ह्या दृश्टीन 1-2दां उलयलो सुरेंद्रा कडेन उलयलो. सुरेंद्रान म्हाका सांगलें अशें करया तशें करया आनी शेवटी ह्यो आमच्याच घरा कडेन मातशी बेस तयार जाली. ताणें आपल्याक कितें जाय हें तें सांगलें पर्रीकर येतालो श्रीपाद येतालो आमशेकर येतालो धर्मा येतालो अशें करून आमच्याच घरा कडेन 2-3 मिटींग जाल्यो सादारण 94 गजाल सांगता तुका. आनी ताणें खंय तरी बेस जाली आनी शेवटी गाडी बरी हाजे कडेन वचूंक लागली जाय पळय एक हें टार्गेटेड आशिल्लें खंय थंय वचूंक लागली आनी शेवटी तांकां खंय तरी युती जाय आशिल्ली. सो 7चेर कितें तरी शेवटी फायनल जाली 7 जागो आनी त्या जी मिटींग ती सोंपली रातची 2:30 काय 3 सोंपली आनी आमी सगळे आयले आनी 3 ताणें शेवटी त्यो 700 तितली जागा BJPची हें आशिल्लें तुमी सोडटा त्यो आमी घेता पूण कांय ताणें मागीर मडकय दिली वळपय दिली 4 जागो आनी तातूंतल्यान तांचे 4 सीट एलावन्स जावन त्या वटेन खलपा व्यवस्थीत खबर नाशिल्लें म्हाका खलप बी मातसो ह्या वटेन तेन्ना त्याच वेळार हो आशिल्लो कोण बाळासाहेब बी येवन हांगा सभा बी घेतिल्ली खंय म्हापश्यां बोडकेश्वर मैदानाचेर. तो त्या दृश्टीन प्रयत्न करतालो शिवसेना जेन्ना हें कळ्ळें पळय आनी आमी हांचें खंय तरी जालें तेन्ना तो मातसो हें जालो बेजार जालो पूण शेवटी सुरेंद्राणी हांणी शेवटी एक अस्तित्वां आयली आनी तातूंतल्यान 94ची इलेक्शन लडयलें गेली आनी तातूंतल्यान 4 सीट BJPची एंट्री जाली. तेन्नाच्यान आज तागायत जी पळय आसा BJP केन्ना तुका 4चे 10 7 माग 10 10चे 16 16चे 22 अशें जायत गेले. राजकारणाची धुरंधरता जर तुमकां शिकपाची आसत जाल्यार ती भारतीय जनता पक्षा कडल्यान शिकची पडटली. कारण जेन्ना सगळ्यांत पयलीं तांणी सरकारान वांटेकार जाले तेन्ना तांणी सरकार घडोवन आशिल्ले जाल्यार ते स्वता वांटेकार जाल्ले. 3 जाणांक मंत्री दवरून मनोहर पर्रीकर स्वता सरकाराच्या भायर रावले आनी फ्रांसीस सार्दिनाक काँग्रेस पक्ष फोडून मुख्यमंत्रीचें पद दिलें. पुणून हें कांय तेंपूच उरलें. मनोहर पर्रीकराची एक म्हाका सदांच आवडटालें ताजें सामकें स्ट्रेट तो ताजी पळय तो प्लॅन ऑफ एक्शन आशिल्लो ताका
तो कोणाक दुसऱ्याक सांगूंक नाशिल्लो आनी कांय नाशिल्लें पण ताका तकलेंतल्यान ताणें वाटो कशें काडप आतले सार्दिना हाडप सार्दिना चीफ मिनिस्टर करप सार्दिना मागीर गेल्ले कडेन ताका काही सगळें वेवस्थीत म्हणजे इतले तयार प्लॅन आशिल्लो की ताका आपूण त्याच जाग्यार केन्ना पावोवपाक जाय ही इतली खबर आशिल्ली आनी तातूंतल्यान ते पयलीं जेन्ना सरकार जालें पळय सार्दीन पडलो हें जावं आनी हो भायर रावलो सार्दीन गेले तेन्ना हो भायर रावलो कित्याक रावलो जाल्यार खबर आसा आपूण रावलो जाल्यार सगळें गणीत बिगडटलें तो भायर रावलो स्वता पर्रीकर भायर रावलो मनोहर पर्रीकरान ज्या पद्दतीचे विरोधी पक्ष नेता अशें एक आपल्याक ऑटोमॅटीक ओडून घेतले एक पद कशें की लोक मानपाक लागले म्हाका पळयता ते पद्मावती टॉवरान तो बसतालो लोक येताले मेळपाक आनी रात दीस लोकांच्या संपर्कांत पणजी आसत गोंय आसत सगळ्याक भोंवन त्यामुळे 94 to 99 ह्या वेळार आमचे एक बरो संदेश गोंयांत गेलो आनी ह्या दीस पीपल आर गोइंग टू स्टे असं एक वातावरण जालें तेजे पयलीं 91 आमी लोकसभा इलेक्शनूय लडलेले कित्याक उत्तर गोंयान मनोहर पर्रीकर तेन्नाच मनोहर पर्रीकराची एंट्री जाली भारतीय जनता पार्टीन 90 पयलें इलेक्शन ताणें नॉर्थ गोवा पार्लिमेंटरी इलेक्शन लडलो सावथ गोवा श्रीपाद भोव आसलो दोनी कडेन आमकां त्या वेळार 50,000 मतां पडलीं आतांची मतांची संख्या तेन्नाची कमी आसली त्यामुळे 50,000 वॉज अ क्वायट बिग नंबर काँग्रेसवाल्यांचे दोळे वयले येयले अरे हे केन्ना काम सुरू केलें हेणी आनी इतली मतां पडलीं दीस इज गोइंग टू बी डेंजर फॉर अस अशें तेंचो रिमार्क आसले त्या वेळार अशें चालून 99 मागीर ज्या पद्दतीचें आमचें पळयलें काम लोकांनी 99 10 आमदार आमचे निवडून येयले 99 टू मागीर फुडले तो टर्म आसलो थंय मागीर खूब घडामोडी जाल्यो 99 तशें आनी एक घटना घडली की ल्युजीन फालेरो फर्स्ट टायम 21 आमदार घेवन मुख्यमंत्री जालो पूण तेजें सरकार रोखडेंच पडलें विद्रोह जालो मागीर सार्दीन मुख्यमंत्री जालो आमच्या सपोर्टान सार्दिनाचें सरकार पडलें मुख्यमंत्री आमचो मनोहर पर्रीकर जालो 2000 पयले फावटी पूण मागीर ते सदांच अशेंच फुटपाचेंच राजकारण सुरू आसलें अफवा भितरल्यान चलताल्यो बातम्यो येताल्यो त्यामुळे एक दीस ते सरकार मनोहर पर्रीकरान बरखास्त केलें पूण त्या थोड्याशा पिरियडान ताणें अनेक स्किमी काडल्यो केन्ना नेमकें करप आनी केन्ना सारको ताका तो ताजें प्लॅन ऑफ एक्शन म्हणटा ताका सारको आनी वेवस्थीत करतालो तातूंतल्यान ताणें फुडें आपलो तो प्रवास केल्लो पळय तो वेवस्थीत एक पयलीं सुद्दां चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना तीच गोश्ट की कांय वेळार ताका दिसतालें की पूण सामको म्हणजे परफेक्ट आतां ताणें येवन त्या वेळार तो पडपाक लागलो ताणें हांगा इंटरनॅशनल सेंटरान मिटींग घेतली कोणाक कांय खबर ना कित्याक घेतली मिटींग कांय खबर ना कॅबिनेट मिटींग कॅबिनेटाक कांय सांगूं ना इंटरनॅशनल सेंटराक आनी ताका खबर आहा हें आपलं सगळें अगेन्स्ट वतलें म्हणून आनी गेलो मिटींग जाली गेलो हाजी मारा गेलो राज्यपाल्या मारा गेलो आनी बरखास्तीची शिफारस करून वापस जालो मागीर सायनी घेतल्या अशें हें घडलां 2001 वर्सा सरकार घडयल्या उपरांत आयलो तो मनोहर पर्रीकर एरा आनी ताचे उपरांत भारतीय जनता पक्ष आपली पाळां मुळां घट करपाक लागलो सदस्य वाडपाक लागले फॅन फॉलोईंग वाडपाक लागले आनी एक पक्ष वीच कॅनॉट बी इग्नोर्ड म्हणून फुडें आयलो पार्टी विथ डिफरन्स म्हणटा आनी आपलो टॅगलायन घेतली आनी मनोहर पर्रीकरान फुडलीं कितलींशींच वर्सां गोंयचेर सत्ता गाजयली आमचें सरकार बरखास्त जाले पण आनी एक घटना देशान घडली ती म्हणजे गोद्रा आमचें सरकार बरखास्त केलें आनी तें थंय मुख्यमंत्री जाल्ले माननीय मोदीजी आनी ते गोद्रा घडले आनी त्या गोद्राचो परिणाम हांगा इतलो जालो की मनोहराक जो कॉन्फिडन्स आसलो की 2000 म्हणजे आपूण बरखास्त केल्या उपरांत पूर्ण सरकार करतलो पळय तो आमकां माल पडलो कित्याक हांगा गोंयांत म्हणपाक लागलें की हे क्रिश्चन विरोधी मुस्लीम विरोधी अशा पद्दतीचे वातावरण आनी नेरेटीव सुरू जालें तरी सरकार जालें आमचे 17 आमदार येयले सरकार जालें एक इंडिपेंडंट सपोर्ट आसलो सरकार परत बरें चलतालें पूण 2004च्या दरम्यान सोनिया गांधी वयर येयली न्हू परत त्यामुळे तिणी तो जमीर म्हणून धाडलो हांगासर गव्हर्नर स्पेशली टू डिजॉल्व मनोहर्स गव्हर्मेंट तो तेंच काम घेवन येयल्लो तो त्यामुळे 2004 तेंचे सेंटराक सरकार येयले बरोबर हांगासर उलथापालत सुरू केली
आनी विधानसभेन कोण हो फुटलो तो फुटलो हेका उखलून व्हरपाचो भायर भितर सगळे प्रकरणां जाल्लीं आनी टीव्हीचेर पळोवन विधानसभेचें कामकाज टीव्हीचेर पळोवन जमीरान सरकार बरखास्त केलें. मनोहर पर्रीकाराक पणजे तिकेट दितना खूब विरोध जालो. पणजेंत इतलो विरोध जालो की कशेंच आयकना हे पणजेकार ना तो म्हापशें घेवन हांगा कितें आसा. तुका तेन्ना प्रमोद महाजन आनी गोपीनाथ मुंडे हे आयले मांडवीक म्हाका आपयलो. तांकां कळ्ळें की हांवें कितें तरी हांव एज अ जर्नलिस्ट म्हूण म्हाका म्हजी गोपीनाथ मुंडे आनी प्रमोद महाजना कडेन मिटींग दवरली. ताणें म्हाका विचारलें हांगा कितें जावपाक शकता. हांवें म्हळें हांगा कोणाक मनोहर पर्रीकाराक दिल्यार प्रश्नच येना म्हळें की हांगा तो हें करतलो पूण तूं येतलोच काय ना हांव कांय सांगूं शकना. पण खूब विरोध आशिल्लो. अवधूत आंगले म्हूण अवधूत एमजी हें कॅन्डिडेट आशिल्लो ताजे कडेन प्रयत्न जाले. पण मनोहर पर्रीकर घरां वचून पळय ताणें इतलें काम केलें पळय तेन्ना ताका खरोच मानपाचो. आनी ताणें सगळ्यांक आश्वासन दिलें हांव आयल्यार तुमकां हांगा हे तांकां म्हणटाले की तूं प्रचार असो जालो तो पण तुमकां म्हापशें वचचें पडटलें हांगा वचचें पडटलें थंय वचचें पडटलें अशें जालें. सो पण हळू तेन्ना पयलीं तांचें इलेक्शन जालें तें हाजे कडेन कोणालें काँग्रेसचो कॅन्डिडेट हो आशिल्लो कोण आमचो केशव प्रभू म्हजो रिलेटिव्हूच तो. आनी 1200 मतान पडलो तो पयलीं. पूण ताका एकच फायदो जालो आपलो सुरेंद्र फुर्ताद बंड गेलें आनी ताका 1200 काय 1300 मतां पडलीं. सो 1200 मतान सुरेंद्र फुर्तादाक अक्षरशा मार पडलो. हांव अक्षरशा हातूं काँग्रेस हावसाक त्या दिसा हांव अक्षरशा मारला ताका. ते कल्पक भाव बी आशिल्लो हाजो केशवाचो भाव आतां ना तो. पूण तो आंगार बिंगार गेलो नाल्यार हे सगळे म्हणजे पर्रीकर फुडें पावच नाशिल्लो. तातूंत त्या खातीर केन्ना केन्ना म्हणटा की सुरेंद्र फुर्तादान खरें मनोहर पर्रीकर जो जन्माक घालो पळय खऱ्या अर्थान राजकारण म्हणजे तो सुरेंद्र फुर्तादान म्हणून. आमी जे 2005 ते 12 ह्या 7 वर्सांचो जो काळ तो आमी विरोधान आसले पळय तेन्ना आमी सगळे घुसळून सोडले. म्हणजे तेन्ना अनेक विशय येयले. भाशेचो विशय येयलो मागीर खाणीचो विशय येयलो मागीर म्हारगायेचे विशय आमी सदांच उखलून दवरताले. तुमकां याद आसतलें आमच्यो बायलो ज्यो महिला मोर्चाचे कार्यकर्ते आसले पळय त्यो गॅस वाडलो रस्त्यार चूल पेटोवन च्या करप मागीर आनी कोणाक अशें खूब आंदोलनां आमी त्या वेळार केलीं. आनी 2007 इलेक्शनान आमी 70 येयले ना खरें पूण 2012 आमी इतली तयारी केली की 21 आमदार आमचे येयले. मागीर असो एक वेळ आयलो जेन्ना सगळ्यांक कळ्ळें की मनोहर पर्रीकर कॅन्सर सारक्या दुयेंसान त्रस्त जाल्ले आसा. आतां कांय दिसूच ते उरतले अशें आशिल्लें तेन्ना मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री जावन तांणी आपली धुरा तशीच सांबाळून दवरली. लास्ट बजेट सगळ्यांक याद आसा तांच्यान जायनाशिल्लें तरी पूण तांणी विधानसभेन येवन आपलें बजेट प्रेजेंट केलें आनी भारतीय जनता पक्षाची धुरा आपलेच कडेन दवरली. Sir, both Goa and Goikar Punch have given me a lot. Love, affection, praise, honor, and of course the countless blessings. And today once again I promise that I will serve Goa with sincerity, integrity, dedication until my last breath. At present circumstances have prevented me from delivering a detailed budget speech, but there is a josh that is too high, very high, and I am in hosh, fully in hosh. तो दीस आशिल्लो 17 मार्च 2019 आनी मनोहर पर्रीकर आमकां सोडून गेले.
गो. शी, पाड पोडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका. राव, हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. मनोहर पर्रीकरांच्या मरणा उपरांत असो प्रश्न येतालो की आतां भारतीय जनता पक्षाची धुरा कोण सांबाळटलो. एक मुख्यमंत्री म्हणून ताणें जें नांव आनी एक बेंचमार्क करून दवरिल्लो तो बेंचमार्क मॅच जावपा सारको कोण आसतलो. आनी तेन्ना सुरू जालो डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो इरा. हांव डॉक्टर प्रमोद पांडुरंग सावंत देवाचो सपूत घेता की कायद्या करवी स्थापीत जाल्ल्या अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आणि निष्ठा बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमताय आणि एकात्मताय उन्नत राखतलो. हांव गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून म्हाजी काम निश्ठेन आणि शुद्ध बुद्धीन निभयतलो. आणि संविधान आणि कायदो हाच्या प्रमाणे सगळ्या तराच्या लोकांक हांव जिकायेन आणि भेदभावा बगर तशेंच कोणाचेच संबंधी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. हांव जेन्ना झडपी जाल्लो तेन्ना तेणी झडपी इलेक्शन पयले फावट जिखलो. दुसऱ्या इलेक्शनाक म्हाका म्हणालो तूं फॉर्म भरूं नाका न्ही, कोणाकूय दुसऱ्या कार्यकर्त्यांक भरुया. आपूण राजकारणाक वयता बी अशें कांय नासलें. आनी तेज्या पयलीं तो गोंयान येयलो न्हू. गोंयान येयल्या उपरांत ताका डॉक्टर हेका आयुर्वेदीक हेका कामाक नोकरेक दवरलो. पर्रीकरान कामाक लायलो कामाक. तर राजकारणांत पयलीं येवंक ना. डॉक्टर गव्हर्मेंट जॉब आसलो. आनी मागीर जेन्ना सुरेश आमोणकर बिमोणकर इलेक्शनाक पडलो तिसऱ्या इलेक्शनाक, आनी हो गुरदास निवडून येयलो गांवाचो. आनी त्या पोट निवडणुकेक परत तो मागीर गुरदासूय पिड्डायलो आनी परत 3 वर्सां भितर पोट निवडणूक घेवची पडली. आनी त्या पोट निवडणुकी वेळार हो विशय येयला तेजो राजकारणाचो. हय, प्रताप गांवस निवडून येयला त्या वेळार. पुणून तेणी स्वता जावन सांगूंक ना, तो नोकरी करतालो. तेज्या पयलीं एक 2-3 कॅम्प अशे घेतलेले मनोहरान, युवा मेळावो आनी कितें. आनी मनोहरानूच ताका पळयल्लो प्रमोदाक. युवा मेळावो एक बरो घेतलेलो सांखळी मतदारसंघात आनी तेजी लिडरशीप ताका दिल्ली डॉक्टर आसतना. आनी तेणी ताका पळयल्लो आनी तो तेजे लक्षांत आसलो की हो खंय तरी केन्ना उपकारतलो आमकां. म्हणून जेन्ना तो गुरदास मेलो न्हू आनी पोट निवडणूक जेन्ना येयली प्रतापाच्या वेळार, तेन्ना आमोणकारूय पडलेलो मनीस न्हू. पूण तेंच्यांनी सर्वे केली की आतां आमकां आनी कॅन्डिडेट आमदार सुरेश आमोणकार परत निवडून येवंक शकचो ना, तेन्ना कोणाक करचो असो तेंच्यांनी सर्वे केले. आनी ते सर्वेन तेजें नांव थंय पार्टीनूच सिलेक्ट केलें. डॉक्टर प्रमोद सावंत हे बेसिकली कार्यकर्ते. पयलीं इलेक्शन लढलेले पूण 2012 इलेक्शन ते जिखले आनी आतां कंटिन्युअसली 3 इलेक्शनां जिखले. मनोहर पर्रीकरांचे जे देहांत जालो तेन्ना पासून जे मुख्यमंत्री आसा ह्या राज्याचे अशें दिसतालें की अरे आतां मनोहरा फाटल्यान कितें जातलें. पूण ज्या पद्दतीचे कंट्रोल, प्रशासनाचेर कंट्रोल आनी ज्या पद्दतीचे प्रत्येक प्रसंगाक समर्थपणेन तोंड दिवप, ही जी पळय वृत्ती आनी एक गोश्ट तेणी दाखयल्या, तितूंतल्यान अशें दिसता की एक बरें सरकार ते सद्या दिता. आनी ते
भारतीय जनता पार्टीचे 6 वर्सां पूर्ण केल्ले पयले मुख्यमंत्री जाले. बरें, तितून ह्या कोविड येवन गेले, तेतून अनेक संकटां येयली, आर्थीक संकट आसलें. ह्या सगळ्या संकटाचेर बऱ्या पद्दतीन मात करून आज गोंयांत सेंटराच्या मदतीन जी कामां उबी रावल्या, इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून सांग नाका, अनेक योजना म्हणून नाका, NEP न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आसत, की ज्यो गोश्टी आसा त्यो बऱ्या पद्दतीन फुडें व्हल्या. जेन्ना सुरू जालें तेन्ना सगळे जाण तांकां हिणसायताले की भाजी पाव पक्ष, म्हणजे भाजो पा. खुबशे जाण म्हणटाले हे चिकन दिना, हे कण्णूच दिता आनी ताका लागून लोक हांचे कडेन येवचे ना. पूण त्या पक्षान हळू हळू करून पुराय गोंयभर आपले जाळे विणले, आपली पॉप्युलरिटी वाडयली आनी सद्या 2027च्या इलेक्शनाक जर एक पक्षा कडेन सगळे जाण नदर दवरून आसा ते म्हणटे भारतीय जनता पक्ष. इतले वर्सां सावन जेन्ना BJPचे गव्हर्मेंट येतरेच गोंयांत पयलीं जो डेव्हलपमेंट आसलो सादारण हांगा तिसवाडी पुरतो किंवा इतलो पुरतोच मर्यादीत आशिल्लो म्हज्या हाण्या. पूण खरो डेव्हलपमेंट जाला गोंयांत सगळ्याक ऑल रावंड, इट इज आफ्टर BJP येतरेच. हें हांव पळयतां आनी म्हाका खबर आसा. सो डेफिनेटली की वा कितें BJPक आज जी बेज आसा आनी दामू सारको जो सर्वसामान्य कार्यकर्त्या मदल्यान दामू गांव सामको पयलो दामू जावं सदन तानावडे हे सगळे जे आसा पळय, आयचे अध्यक्ष आसा, कालचे अध्यक्ष आसा, पयले आमदार तेन्ना आमी तांकां पळयल्या, ते कशे डेव्हलप जात गेले ते पळयले. दामू ताचे पैकी एक बरो सर्वसामान्यांतलो कार्यकर्तो, रवी भशेन प्रत्येकाच्या खांद्यार हात घालून उलोवपी. दॅट इज वॉट आज रिक्वायर्ड. ती आज थोड्या ऑपोजिशनाक कोणा कडेन ती तितली मात सपोर्ट कोणा कडेन ना आनी ती पद्दत घेयना, तांकां दिसयना की बाबा कांय. आनी BJPत म्हणटलो जाल्यार आज BJPक प्रमोद सावंता शिवाय आनी दुसरो तसो तूं म्हाका सांग, आज दुसरें नांव सांगत म्हळ्यार हांव सांगूं शकना की बाबा हो कोण ना. सद्या तरी दुसरो पर्याय म्हजे कडेन ना. डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या बद्दल उलयता आसतना ही इज यंग आनी ताज्या ज्या कामाची जी पद्दत आसा, आतां हांव लागींच्यान तांच्या कामाची पद्दत पळयता, कित्याक हांव कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आसा, तांकां रिपोर्टींग करता आनी जें काम करता आसतना म्हाका जी मदत लागता ती योग्य पद्दतीन ते दिता. आनी एक तेंचो म्हाका स्वभाव काम करता आसतना आवडटा. ही इज 100% विथ यू, ही लिसन्स यू 100%, नॉट 99.9. त्यामुळे त्या समोरच्या मनशाचो विशय तांकां 100% कळटा आनी तेजेर योग्य निर्णय घेवपाची जी कुवत तेंची आसा ती डेव्हलप जाल्या. हालीं अशें हांवें पळयलां की सुरवातीच्या पेक्षा आतां भाशणाचे मुद्दे आसत, ते भाशणाची स्टायल आसत आनी ज्या पद्दतीचें वक्तत्व तिणें डेव्हलप केल्लें आसा, मार्वलस. आज तांच्या स्थापना दिवसा निमतान आमी तुमचे मुखार ही डॉक्युमेंटरी हाडली. ह्या डॉक्युमेंटरी हाडपाचें कारण एकूच आशिल्लें की ज्या लोकांक खबर ना की हाचे पयलीं इतिहास कितें आशिल्लो, भारतीय जनता पक्षाचो जल्म खंय जालो, तांकां ती म्हायती दिवची. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.